अत्मीक तयारी केल्या उपरांत आयज सांजे मोदयांनीर आमी जेजूची नातालां समोर ओंपतल्या. नातालां म्हणजे जेजूचो जल्म ही एक व्हडांतली व्हडली घडणी आनी जेजू जल्मता एका गोरवांच्या गोट्यांत. मारयेक आनीक जागो ना जालो आनी मारयेचे आनी तिच्या पुतीचे जुजेचे एकदम बोगणार जाली. पूण तरी आसतना ती फाटी सोरोंक ना. आपल्या भुरग्याक जल्म दिवन हो भुरगो देव आनी तो देव मनीस जाता. ताचें नांव एमान्युएल म्हणजे देव आमचे मदत. देखून सगळे आमी आनंदान भरता आनी ही घडणी जी जाली 2000 अदीक वर्सां फाटीं आमी ही परत समोर ओंपता आनी आमकां एक इम्पॅक्ट जाता आमच्या जिवितांत की आतां आमचो वेळ पावला. आमी जल्मोंक जाय नव्या जिविताक. जेजू कितें केलां तो जाला आमचो सोडवणदार. ताणें आमकां इतलें बरेंपण हाडलां आनी ताणें भोव करून अटेन्शन दिलां. सगळें दान मन घातलां. जे कोण ल्हान कालते आसा, पिडोवंत आसा, गरीब आसा तांचे पासो ताणें आपणचो जीव घातला. म्हणटकूच आमी जेजू भाशेन अशें चलोंक जाय. आमी चाकर जावंक जाय, सर्वंट जावंक जाय. आनी दोबाजीक मीस जातले 12 वरांचेर मोदयांनीर. आमचे जायते यादनीक हातूंत वांटो घेतले. त्या भायर आमचे फिरगोसकार भाव भयणां तातूंत वांटो घेतले. आमचे गायन मंडळ आसा ती गायनां करतली जावं कॅरल्स करतली आनी त्या खातीर एक अर्देवर मिसा आदीं आमी धाकटुलो प्रेयर सर्वीस करतले. ही निमाणी लागशिल्ली तयारी हो जेजूचो जल्म समोर ओंपपाक. जेजूचो जल्म आख्ख्या मनीसकुलाक आनंद हाडटा. आमी नोखेत्र घालता, आमी गोटो घालता आनी हो यादनीक जेन्ना ते ग्लोरिया इन एक्सेल्सिस देव हें गीत गायता तो यादनीक आपल्या हातान बाळका जेजूक घेवन येतात आनी क्रीब आसा, गोटो आसा ते खावणेन ताका दवरता आनी सगळीं पांयां पडटा, नमस्कार करतात. म्हणटकूच हातूंतल्यान आमी शिकता कोण भाशेन जेजू सारके आमी जावंक जाय. आनी आमी हो विशय विचून काडला. जें कितें जेजून केलां तेंच आमी करूंक जाय. जेजू अशें म्हणटा हांवें केलां तें तुमीय करात. आतां जेजून कितें केलां? जेजून पांय धुल्या शिसांचे, कितली विजमितां केल्या, कितली ओचोरयांक केल्या, कुड्ड्यांक दोळे दिल्या, बेऱ्यांक कान दिले, मेलेल्यांक जिवंत केल्या. आनी हे सगळे जावन आसा ल्हान मनीस, कालते मनीस तांकां समाज बांदून घेना. म्हणटकूच आमी जेजू भाशेन गरिबां खातीर जे कोण समाजाची देगेर आसा, जे कोण एकसुरे आसा ताका लोकांनी सांडल्या, भुरग्यां बाळांक शिकोवप मेळना ना, तसल्यो सवलती तांकां दिवपाक हो जेजू बाळोक आमकां आयज आपयता. म्हणटकूच ह्या मनांत आमी ही नातालां समोर ओंपतल्या. देखून तुमकां सगल्यांक म्हाका आयकतल्यांक हांव आवडटा खुशाल भरीत आनी आनंद भरीत हो नातालां आनी ह्या नातालां उदेशी बाळका जेजून तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं.